भाजपाचो तेन्नाचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे राज्यसभेत धाडलो. फाटली 2 वर्सां तानावडे राज्यसभेत गोंयचे नेतृत्व करता. फाटल्या 2 वर्सांत ताणें केल्ल्या कामाचो आढावो घेतल्यार कांय इंटरेस्टिंग गजाली मुखार आयल्यात. खासदार सदानंद शेट तानावडेन आतां मेरेन फकत 6 प्रकल्प पुराय केल्यात. गोंयच्या 5 स्कुलांक खंय स्कूल बसी आनी 1 उत्तर प्रदेशांत प्रकल्प पुराय केला. ताणें सुमार 48,60,000 रुपया खासदार निधी उत्तर प्रदेशात मोडला. यूपीतल्या शहाजहानपूर जिल्ह्यात 20 जाग्यार हायमास्ट LED लायटी घाल्यात. ताच्या कार्यकाळात आतां मेरेन खंय ताका 17 कोटी रुपयाचो निधी मंजूर जाला. तातूंतलो फकत 19% म्हळ्यार सुमार 3.5 कोटी निधी मोडला. मजगतीं 8 कोटीच्या 29 प्रकल्पां खातीर प्रक्रिया सुरू आसा. हे विशीं प्रुडंटान तानावडेक गाडपाचो यत्न केलो. 50 लाख मेरेन निधी हेर राज्यांक दिवपाक तरतूद आसा म्हूण तो प्रुडंटा कडेन उलयलो. मात गोंया भायर आशिल्ल्यान ऑन कॅमेरा येवंक शकलो ना. मजगतीं काँग्रेसीन ह्या विशयांतल्या तानावडेचेर फार काडलो. जो गोंयचो खासदार आसा सदानंद शेट तानावडे, जो आदलो बीजेपीचो अध्यक्ष, तेणी गोंयचो निधी हो उत्तर प्रदेशान घातलेलो आसा ही माहिती आमकां मेळिल्ली आसा. आता तेंच्यांनी हो जो खर्च केला तो लायटीचे खांबे घालपाक, हायमास्ट पोल्स घालपाक. हायमास्ट पोल्स घालप म्हणजे उजवाड घालप. गोंयांत सगळ्याक उजवाड पडलो काय उत्तर प्रदेशान काळोख आसा म्हणून तुमी गोंयच्या पयसो गोंयचो तुमी उत्तर प्रदेशाच्या त्या खांब्यांचेर घालता. जवळ जवळ 50 लाखाचो खर्च तेंच्यांनी उत्तर प्रदेशाक खांबे घालपाक केल्लो आसा. ह्या खासदाराची तकली जाग्यार आसा काय ना हो प्रश्न पडटा. गोंयांत कितलेशेच कडेन आयज गरजो आसा. शाळा म्हणात, रस्ते म्हणात, समाज मंदिरां म्हणात, प्ले ग्राउंड म्हणात, स्कुलांक बशी म्हणात, एम्ब्युलन्स म्हणा, अशी जायते वावर गोंयकारांक दी सारखे आसा. पूण ते करिनासतना आमचो खासदार आमचो पयसो, गोंयकारांक अलॉट जाल्लो पयसो हो उत्तर प्रदेशान घालता हें आमकां अजाप दिसता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.